The deteriorating state of Kurchodem market has raised serious questions and concerns when it comes to safety of the local vendors and the locals who visit the market. वास मारता नहीं चोट जो राउंड जायना मरे कस्टमर रावना हांगा कस्टमर वास खातीर फुडें सरता मागीर तुजी हेजी कागाळ केल्या कोणाक सांगलां कितें ते म्युनिसिपालिटीक सांगलेलें हांवें कितें सांगता सगळे हांगारूच बंद करता म्हणटालो हें काडूंक जायना म्हणटा गाडी मागीर हें उदक ते तशेंच रावता थंयसर उरता तशेंच माती फुल्ला हेंच्यांनी तरी सुद्दां रावता थंयसर उदक पण तुका दिसना हेजेर कितें डेंगू मलेरिया जावंक शकता अशी जावंक शकता न्ही तू कोणाक सांगलें हेजे बद्दल तांकां सांगलें ते हूंय मुगे हें काडटा तरी निवळ हूंय करताली तें उदक मागीर येता पावता उदक पावसा इतली पायपाना वयर बाका पोंदा वयर पावता सकल हूंय आहा हें करून आतां डेंगू मलेरिया वाडटा म्हणून आयकलां डेंगून एक मेलो म्हणून आयकलां तुका कितें दिसता अशें डेंगू जावंक शकना म्युनिसिपालिटी काडून निवळ करूं जाय न्ही लोकां बाजारांत पयशे घेताय ते पयलीं निवळ करपा नाका म्हणजे कुडचड्यार आतां सिवरेजीच्या नांवाचेर डेव्हलपमेंट करता म्हणजे एक पयचे रस्तो पाड घालून उडयले आसा सगळे तें जर तर पळयलें आनी हें जर तर हांगचो नजारो पळयलो तुमी पळोवपाक शकता हो जर तर नजारो पळयलो जाल्यार कळटा की आमच्या कुडचड्यार कितें चल्लां म्हणून हो वाठार जो आसा ह्या वाठाराक सगळ्याक कितलीशीं वर्सां जालीं उदक तशेंच साठून उरता हांगा सगळे बाजाराचे हॉटेलाचे टॉयलेटाचे सगळें उदक हांगा येवन एक्युमुलेट जाता तें वचपाक लागून हो नाला म्हणून बांदला ह्या नालाचे इनलेट पळय आनी आउटलेट पळय हांगा जें उदक भितर येता आनी भायर वता तें पळयत जाल्यार तें उदक कितलेशेच वर्सां उरता काय म्हूण कोणाक खबर इतलें अशें दिसता आनी ह्या साठिल्ल्या उदकाक लागून हांगा जळारां जाता डेंग्यू जाता लोकांक मलेरिया जाता पूण ताजें पडून कोणाक वचना तुमी सांगलां तशें बाजारा कडेन जें उदक उरता ताका उरपाचें कारण कितें की नालाचो लेवल आनी भायर वचपाचो लेवल हो डिफरन्स आसा भायर वचपाचो लेवल वयर आसा नालाचो लेवल सकयल आसा त्याक लागून एक सर्टन अमाउंट ऑफ उदक ते कंटिन्युअस थंय उरता. With no proper provision, the water from the garbage truck is left unattended and no safety facility given to the garbage collectors as they are forced to segregate waste with their bare hands. हांव आसा कुडचड्यार मार्केटाक आनी तुमी म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकतात ही सगळी जी टेम्पो आसा तितूंत कचरो भरलो गेल्लो वयता आनी सकयल पळोवंक शकतात जें आसा उदक जे सगळे कचऱ्यांतल्यान पडलेलें तें एकदम कुसलेल्या अवस्थेन आसा आनी तेका तेकोनूच असो बाजार भरलेलो आसा कपड्यांचो आनी ही पळयात ही जी बायल आसा ह्यो कचरो भरपाचो काम करता आनी हो पळय हो कचरो आसा एकटीच भरता तिच्या हातीक ग्लावज ना बूट ना तिका मास्क ना कांयच ना ही बेजबाबदारपणां दिसता म्युनिसिपालिटीची तशीच म्युनिसिपालिटी जे कॉन्ट्रॅक्ट दिता गार्बेज काडपाची ते कॉन्ट्रॅक्टराची हे लोकांक ना हातीक ग्लावज आसतात ना मास्क आसता ना बूट आसता अशेंच हे घाणीक हात घालून हे सगळो कचरो काडटात भरतात हातीन आनी अशें व्हरून गाडयांक उडयतात आतां पळोवंक शकता हांगा सगळो वास मारतात आनी हजारांनी लोक हे मार्केटाक आयताराक येतात बाकीच्याय दिसांनी येतात पूण खंय तरी आतां डेंगूच्यो केसी ज्यो आसा त्यो वाडपाक लागल्या आनी हेजेर खंय तरी असलें जें घाण जाता तेजेर ही निवळ करपाची गरज आसा पूण अशें कांय हांगा दिसून येना उलटी घाण वाडत आसा आनी डेंगूचें प्रमाण जें आसा हें गोंयाक हळू हळू वाडत आसा जेणे आतां कुडचड्यारय बी डेंगू मलेरिया हे सारके जे रोग आसा ते पसरपाची शक्यता आसा. हाथ में पहनने के लिए मांगा था तो क्या मांगा था पॉलिथीन को बांध के करो हाँ हाथ को तो तुमने क्या बोला बाद में कचरा काम में पॉलिथीन कितना बार तो बीमार नहीं पड़ती हो आप इससे अब आदत पड़ा ना तो कब देगा बोला वो हैंड ग्लोव और सब नहीं देगा तो जरूरत है ना आपको. हाँ हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरे सतरकर.